The handing over of the fund followed by the symbolic distribution of the endowment fund through the benevolent charity of Mr. Michael D'Souza and family for the year 2025-26. CODP संस्थेचो डिरेक्टर बाप विन्सेंट डिसोजा आणि सह-डिरेक्टर फादर बाप लॉरेन्स कुटिना आणि आमचो केंद्र महादानी श्रीमान मायकल आणि ताची पत्नी श्रीमती फ्लाविया आणि पुतो श्री मानू, तांचे एडवायझर्स श्री लायनल, श्री स्टीवन आणि श्री ऑसवर्ड आणि हांगासरच्या आमकां कुमकरच्या स्क्रुटिनी करूंक इंटरव्यू करूंक आसचे पॅनलिस्ट आनी आज प्रथम मोटिवेशनाक तयार केलो श्री रिचर्ड अल्वारेस हांगासरच्या CODPच्या सिबंदीरो आवय बापायनो आनी मोगाच्या भुरग्यांक एक फावटी थॉमस आल्वा एडिसन घरा आयलो ल्हान भुरगो आनी टिचरीन एक हातांत बरोवन दिल्लें कागात आवयक हाड दिलो. म्हज्या टिचरीन सांगलां हें कागात तुज्या आवयक मात्र दिसय, हेर कोणायकी दिवंक नजो म्हणून. देखून आवयचे दोळे हें कागात वाचतना दुकानी भरले, दुकान देंवली. पूण तें कागात व्हडल्यान वाचलें आनी ह्या कागदांत अशें बरयलें, तुजो पूत एक महान जिनियस. हें इस्कल ताका भोवूच ल्हान आनी आमकां आमचे कडेन ताका जावचें तसले जोगते शिक्षकां ताका ट्रेन करूंक नात. देखून तूंच ताका घरा शिकय म्हणून कागात व्हडल्यान वाचलें, दोळ्यांतल्यान दुकान देंवली. कागात माटपून दवरून खंय कडेन दवरलें. सुमार वर्सां उपरांत थॉमस आल्वा एडिसन व्हडलो विज्ञानी 2000च्या वयर ताका पेटंट आसली आनी संवसारभर नावाडीक आविश्कार केल्लो, संशोधन केल्लो हो मनीस. तसो फायदो आमी आजून जोडटा. इलेक्ट्रीक बल्ब, ग्रामोफोन आनी इतर साबार संगती ताणें आविश्कार केल्ल्यो. तो ताची आवय सरल्या उपरांत एक दीस आपल्या घरच्यो पोटण्यो वस्तू आनी कुटुंबाच्यो संगती परत ताचेर एक दिश्ट घालता आनी पळयता कितें सक्कड आसा आवयच्या कुडांत तें पळयता. घरा कोणी ना, तो एकलोच आसा. आवय सरल्या. एकच फावटी ताणें मेजाचे ड्रॉवर उक्ते केले, आवयचे डेस्क आसा ते ड्रॉवर उक्ते केले आनी एका पणशाक एक ल्हानशें कागात माटपून दवरलें पळयलें आनी त्या कागदाचेर बरयल्लें अशें. इंग्लिशान सांगता, युअर सन इज एडल्ट. एडल्ट म्हळ्यार मेंटली सिक, मेंटली इल. वी वोंट लेट हिम कम टू स्कूल एनी मोर. युअर सन इज एडल्ट. वी वोंट लेट हिम कम टू स्कूल एनी मोर. देखून त्या दळा एडिसनाक कळ्ळें ताच्या टिचरीन कितें बरयल्लें आनी ताच्या आवयक कितें व्हडल्यान वाचून सांगलें गे म्हणून. एडिसन रडलो, गळगळ्यान रडलो, वरांगांतल्यान रडलो आनी ताच्या उपरांत ताच्या डायरीन ताणें बरयलें. इंग्लिशान वाचता मागीर कोंकणीन ताचो तर्जूम. थॉमस आल्वा एडिसन was an adult child that by a hero mother became the genius of the century. I repeat, Thomas Alva Edison was an adult child that by a hero mother became the genius of the century. आवय हे कागात वाचताना
जर तरी आसली जाल्यार खंडीत जावन ती दुकां गळय. तुजो पोतू तकलें दसकत म्हणून बरयिल्लें तें तिणें गवंडावन व्हडल्यान पुता मुखार ल्हानसो भुरगो ताच्या मुखार तुजो भुरगो तकलेंत विशेश शाणो महा समजणेचो जिनियस म्हणून सांगून हें इस्काल ताका पावना, ताका शिकोवची शिक्षकां नात हांगासर, तूं ताका घरा शिकय म्हणून हांवें तिच्या काळजांतलें कागदार पळोवन वाचलेल्या बरेकार सांगलें. आज हांगा आवय बापाय आसात आनी तुमी तुमच्या भुरग्यांचेर विश्वास दवरून आसात आनी तुमी 1000 फावटी 1000 फावटी खंडीत जावन ह्या भुरग्यांक पाट तापोवन पुरस्कार दिवन मुखार धाड धैर्य दिवन बरीं उतरां सांगून तांकां ह्या अंताक पायलें आनी ती केदोळ पर्यंत तुमकां जाता तेदोळ पर्यंत हो पाठिंबो हो मोग हें धैर्य तुमी तांकां दितल्यातच. देखून आज आवय बापायनी केल्लो त्याग, पोटाची भूक तान भूक मारन केल्लो सॅक्रिफायस भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आनी ह्या त्यागा सांगाता कळिल्ल्यो राती न्हीद नासतना खंत काडन कशें शिकोवचें, कशें भुरग्यांक व्हड करचें म्हणून ह्या असल्या ते तळमळे हालू करून उद्वेग उणें करून एंग्जायटी उणें करून आनी मतींत एका तराचें प्रशांतपण हाडूंक आवयच्या आनी बापायच्या जाग्यार तांकां फाटिंबो जावन रावल्ले मनीस ह्या दिसांनी फाटल्या 12 वर्सांनी 12 वर्सांनी कोण आसात गे म्हळ्यार विचारल्यार तुमी खंडीत आज जाप दिवंक शकतात. हांगासर हांव तांचें नांवां काडिना जाल्यार तुमीच ताका जापी दिवंक शकता. कितल्याशा भुरग्यांच्या जिवितांत प्रकाशाची किरणां फांकोवन भविश्य भोव सुदृढ आनी सोबायेचें केल्ल्यो साक्षी आज आमी आयकय. जर्मनीत असो अनीश पेंगी आसा अनीश आनी श्रीनिवास युनिवर्सिटीची शिक्षक शरली आनी हांगासर आसची इंटरनेटी भुरगीं BSc नर्सिंग मास्टर्स करची आज उपकारी मनान आसात, पूण ताच्या सांगाता आवय बापाय आसा. भोवशा तांकां आज हांगा स्टेजीर आपोवन सांगलें जाल्यार तुका कशें भोगता म्हळ्यार फुडल्या दिसांनी खंडीत तें साध्य जातलें. ती आज खंडीत जावन उपकारी मनाची दुकां गळयली तशें थॉमस आल्वा एडिसनाच्या आवयन दुकां गळयल्ल्या बरी. असलो बरवसो असलो मोग आमच्या वडिलांतलें आसा देखून आज आमी आसा. आनी श्रीमान मायकलाच्या सुरविल्ल्या त्या उतरांनी बापायचो आनी आवयचो उडास काडलो आनी तांकां पयलें उपकारी मन दाखय जायी. तांचो विसर पडोवन वचो, तुमच्या शिक्षकेचो विसर पडोवन वचो, तुमच्या फिरगजांनी सेवा दिवच्या ह्या जाकांचो विसर पडोवन वचो म्हणून सांगून आवय बापाय सांगाता 6 वावर करची. ही 6 वावराडी शिक्षकां आनी ह्या जाक तशेंच धार्मीक भयणी आसात मस्त जाणां कुमोग करची. निस्वार्थपणे आमच्या कुटुंबाक एक बळादीक हातकांबो तशेंच आदार जावन आसा. आज देखून उपकारी मनान तकली बागोवन श्रीमान मायकल, श्रीमती फ्लाविया, तांचो पोतू श्री मानू, तांची दोगां चेडवां भुरगीं आसात, भायल्या गांवांत आसात ह्या कुटुंबाक आनी तांच्या सांगाता 6 वावर करतल्यांक निरंतरी कांय पयशांची आशा नासतना वरां घटल्यान ताच्या सांगाता बसून आलोचन करून कार्यगत करून करचे ताचे एडवायजर्स
आनी तशेंच त्या सगळ्याचे एक मूळ CODP संस्थो DSCचो 50 वर्सांच्या एक चड आदार दिवचो आमच्या मुखार आसा म्हणटच हांव CODP संस्थेचो प्रेसिडेंट आनी हांगासर डिरेक्टर आनी सह डिरेक्टर आनी सिबंदी रिनाबाई आसा आमच्या एड्युकेट प्रोग्रामाचे हावजींग प्रोग्रामाचे सक्कड मेलविचारान पळोवची आनी इतर जाणां आसात CODP थोडी सिबंदी वर्गाची निरंतरी हेरां विशयान चिंता आनी देखून जें कितें वडोत तुमी सांगलें तें कार्यगत करशात जाल्यार थोड्यांनी सांगलां आनी ते हात वयर कर सांगलां आमी दितेले हांव सडीत दितेले हांव दोडत्यान दितेले हांव म्हणून तें दिता आसतना तुमचो संतोश 4 वांट्यांनी वाडटलो तें खंडीत आमची समाजाची नखेत्रां तुमी आमची समाज क्रिस्तांव समाज आनी प्रत्येक जाण मंगळूरची कोंकणी क्रिस्तांव कातोलीक समाज शिकपांत हुशार तकल्यान बुदवंत स्वावलंबी मर्यादीन चलची गानाची आनी मानाची जिणी जिवोवची संवसारांत खंय गेल्यारय परजळची नखेत्रां थंय पळयात संवसारांत खंय सरी कातोलीक खंयसर आसात मंगळूरचे आसात कोंकणी लोक आसात खंय गेल्यार एक बरी जिणी जियेतात आदर्श जिणी जियेतात दाराळ जाणांक कुमो करून जियेतात गेल्ल्या कडेन खंयी म्हाका मेळ्ळ्यार म्हाका दुसऱ्या गांवां कडेन वेचें पडटा आमच्या कोंकणी लोकांचो तो उदार मनाचो मनोभाव उदारी मन तो तसो परजळ आनी तसो प्रतिफळ आमी घेते आसा आज देखून ह्या भगी वक्ता हांगासर आयिल्ल्या मोगाच्या भुरग्यांना तुमी खंयसर आसात की तें पवित्र तळ आमचें काथेद्राल आनी ह्या काथेद्रालाच्या हॉलांत आसात देखून आज दितलो संदेश आनी आज तुमी दिल्ली साक्ष ही खंडीत जावन आमकां आनी फुडल्याच्या नांगाक एक वाटेचो उजवाड जावन दी म्हूण सांगून तुमकां बरें मागून तुमचीं घरां तुमचीं कुटुंबां तुमचें जिवीत परजळो दी म्हूण सांगून दाखय करता देव बरें करूं.